विलाप पांचवो आविसूर पांचवो विलाप सर्वेस्परा आमचेर वायट आयलां ताचो उगडास कर आमचेर नदर मार आनी आमकां लॉज भोगता ती पळय आमच्या दायजाचो देश पोरक्यांच्या हातांत पडला आनी आमची घरां दारां विदेशांचे हादीन जाल्यांत आमी अनाथ जाल्या आमकां बापूय ना आमच्यो आवयो आतां विधवा जाल्यात आमचेंच उदक आमी विकतें घेवंक पावल्या आमचोच झडो विकतो घेवचो पडटा आमचे मांडीर जूं घाल्लें आसा आमी धुमाळो सोंसता आमचें बोळ सारकेंच मोडलां आमकां विसवना गरज तें तरी जेवण खाण आमकां आसचें म्हणून इजिप्ता आनी आसिरिये कडे वचून भीक मागची पडली आमच्या पुर्वजांनी पाप केलें आनी ती मरून गेली आनी तांच्या गुन्यांवाचो भार आमच्या माथ्यार पडला गुलाम आमचेर पदवी चलयतात तांच्या चोपक्यांतली निवारूंक आमकां कोणूच ना अरण्यांतल्या लोकांचे तलवारीक लागून आमचो जीव संकश्टान घालून आमचो गिराज आमी जोडटा आमची कात आकट्यावरी जळटा इतलो आमकां बुकेच्या वळवळ्यांनी जोर आयला सियोनांत बायलांचेर बलात्कार केला आनी जुदाच्या नगरांनी चलयांचेर कुंवरांक तांणी हात बांदून गळार चडयल्यात म्हाताऱ्यांक तांणी मान दिलो ना तरणाट्यांक तांणी बोळान दांत्यार बसयले आनी जळवाच्या भारान चले चेपल्यात शाराच्या दारवट्याशीन जाणट्यांनी वेचें सोडलां आनी तरणाट्यांनी संगीतां बोन पडल्यात आमचो संतोष काळजांतलो उडून गेला आमचें नाचप उडप रडणें जालां आमची सगळी व्हडवीक आतां भूंय पडली कोटा कोटा आमची आमी पातोक केलां ह्याच पासत आमचें काळीज खंतवलां दुखांनी भरलोल्या आमच्या दोळ्यांक कांय दिश्टी पडना कित्याक सियोन दोंगर पाड जाला कोले ताचेर फिरत आसात तरी सर्वेस्परा सासणाक तूं आसाय तुजी राजवडकी पिणकेचे पिणके तोखता कित्याक म्हूण सदांच आमचेर विसर घालतलोय इतलो काळ कित्याक म्हूण तूं आमकां सांडटलोय आमकां तुजेशीन परतून येशी कर सर्वेस्परा आनी आमी परतून येतले आदले आमचे दीस आमकां परत दी ना तर कधीच सोंपना तसल्या क्रोधान तुवें आमकां सारकींच सोडून दिली म्हूण आमी धरचें आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजांत जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया